बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तां कर्मेलीत याजकांचे नावे मोग असो प्रणाम. आयच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण कार्याक मोग असो स्वागत. आज जानेवारीची 14 तारीख आणि भारतांत भाग्यवंतू देवश्याम एक मार्तीर हाचे स्मरण आमी करता. तशेंच कार्मेल गुडो मंगळुरांत बाळूक जेजूचें वार्षिक फेस्त. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 1 वळी 14 तावन 20 पर्यंत. जुवांक धरण बंदेन घाल्या उपरांत जेजू गलिलियांत येवन देवाची सुवार्ता परगट करूंक लागलो. तो म्हणटालो, वेळ भरती जालो, देवाचे राज्य लागीं पावलां, पातकीजिनी बदला आनी बरी खबर सतमाना. गलिलिया सरोवराचे तडीच्यान तो पाशार जाताना सिमोनकू आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले. ते सरोवरांत झाड उडयताले कित्याक ते फागी जावन आसले. जेजू तांकां म्हणालो, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. तक्षणीच आपलीं झाडां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. थंय तावन चिक्के मुखार वयतच ताका दिसले जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी तसो भाव जुवांव. ते आपल्या माचव्यार झाडां सोमा करताले. तेच घडये ताणें तांकां आपयलें आनी आपल्या बापायक जेबेदेवाक वावू रेड्या सांगाता माचव्यान सांडून ते जेजू फाटल्यान गेले. देवाचें बुतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवनो आनी भणीनो, आज आमी सादो काळ सुरू करता. काल हांवें तुमकां सांगलें, काल जेजूच्या पवित्र स्नानाच्या परबे मुखांत्र क्रिस्त जयंतीचो काळ, क्रिसमस काळ संपलो आनी आज तावन सादो काळ, करेजमो सुरू जाता म्हणसर. आनी ह्या साद्या काळाचो पयलो हप्तो आनी पयलो दीस सोमार. आनी आयच्या वाचपाच्या सुरवेची वळ आसा, जुवांक धर्ण बंदेन घाल्या उपरांत. कोणाक एकल्याक धर्ण बंदेन घालें जाल्यार ती बरी खबर गी दुखाची खबर. कोणा एका सोराक, लुटकाराक, कुणीगाराक धर्ण बंदेन घालें जाल्यार वडना. पूण जुवांव कोण? जेजूच्या येण्याक वाट तयार करूंक आयिल्लो एक नितीवंत मनीस, एक प्रावादी, देवान विंचलोलो, देवान धाडलोलो, सताक सदांच उखलून धरलोलो, न्यायनितीन जियेल्लो व्यक्ती, आनी ताका अरेस्ट केला. तर ही बरी खबर गी पाड खबर, संतोषाची गजाल गी दुखाची गजाल. खंडी जावन पाड गजाल आनी दुखाची गजाल. जुवांवचे मिसांव हांगासर सोमता वय. जुवांक बंदेन गेल्या उपरांत कितें जालें आमकां कळीत आसा. ताची तकली कातरली, शीस कापली आनी तितल्यार ताचें मिसांव जालें. पूण चरित्रेचें संपणी जावना. जुवांवचें मिसांव रावलें वय, पूण ताणें सुरवातलेलें काम संपवना. चरित्रा रावली ना, काणी आखेर जाली ना. हेरोदान जुवांक जिवेची मारलें वय आनी आमकां कारण कळीत आसा कित्याक गे म्हण.
पूण हेरोदाक देवाचें येवजण रावोंक जावना. जुआंवचे प्रावातपण, जुआंवची शिकोवण, जुआंवचें मिसांव ताणें रावयलें वय, ताणें एक फूल स्टॉप घालो वय, पूण देवाचें प्लॅन ताच्यान रावोंक जायना. जुआंव बरी खबर परगट करूंक आयिल्लो आनी पातकाचें फारीकपण वा लोकांक पातका खातीर जिणी बदलूंक तो उलो दिवंक आयिल्लो. आनी केन्ना जुआंवक बंदेन घालें, जेजून तें मिसांव मुखारसून व्हेलें. पण जुआंवक धर्न बंदेन घाल्या उपरांत जेजू गलिलेयांत येवन देवाची सुवार्ता परगट करूंक लागलो. तो म्हणालो वेळ भरती जालो. वेळ भरती जालो म्हूण जुआंवनी सांगलें. पण आतां जेजू कितें म्हणूंक लागलो? देवाचें राज लागीं पावलां. द किंगडम ऑफ गॉड इज एट हँड. देवाचें राज येवच्यार मात्र आसा न्ही, तें लागीं पावलां. पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमाना. हर एकल्याक पातकी जिणी सांडूंक आनी सुवार्ता सतमानूंक जेजू उलो दिता. भोवन आनी भणिनो, आमकां जुआंवक धरन मारन भितर घालन जिवेशी मारल्यार कांय दूख भोगचें ना, कित्याक तो आमच्या संतान कुटुंबांतलो न्ही. पूण जेजूक ताचो सैरो मात्र न्ही, ताची वाट तयार करूंक आयिल्लो तो. म्हणटाना आतां ताकाच धरला, ताकाच जिवेशी मारला. कितली बेजारायची गजाल जेजूक, कितली दुखाची गजाल. लाजराच्या फोंडा सरशी जेजू रडलो आनी खंडीत जावन ही खबर आयकल्लो जेजू रडला आसतलो. पवित्र पुस्तकांत बरोवंक ना जाल्यार तो संपूर्ण मनीस जावन आसलो, ताका भोगना आसली. पण पळय मगाळ भोवन आनी भणिनो, ह्या दुखाच्या गजालींत वा ह्या संदिग्ध परिस्थितींत जेजू कशें रिॲक्ट करता म्हूण, जेजूची प्रतिक्रिया कशी आसा पळया. आनी असलोच मनोभाव आमचें तें रुता करूंक जेजू आपोवणें दिता. दुखाच्या गजालीचेर मोत कोंचोवच्या की बऱ्या खबरेचेर मोत कोंचोवंक जाय. जुआंवक धरलें, जुआंवक बंदेन घाल्लें, जेजूक दूख हाडून आयलें वय, पूण तो बरी खबर परगट करता. देवाचें राज लागीं पावलां. आनी अशें दुखांत बसून आसच्या की, गोमटी पोंदा घालून रावच्या की, तो नीट उबें पळयता. देवाचें येवजण कितें जारी करूंक आसा तें तो मुखारसून व्हरता. त्या देखून मुखार भोवन आनी भणिनो, आमी दुखांत आसतना, आमी बेजारायेंत आसतना, आमी निराशेंत आसतना, आमी कश्टांत आसतना, आमी जेजूच्या बासवण्याचेर आमचें गमन केंद्रीत करचें सोडून आमच्या बेजारायेचेर न्ही. कसली सकट जेजून सतां वा बासवण्यो दिल्यात. जेजू म्हणटा, हांव तुमचे सांगात आसा संवसार सरा पर्यंत. आय एम विथ यू ऑलवेज अंटील दी एंड ऑफ दी एज. ही एक बासवणी जेजूची. हाचेर भरवसो दवर, हाचेर भरवसो दवर. म्हजे सांगाता जेजू आसा. म्हाका धर्न बंदेन घालांक जावं पुरो, हांव कांय सूख करनासतना जैलांत आसा जावंक पुरो, हांव बरो व्यक्ती जाल्लो जाल्यार म्हाकाय पीड आयल्या जावंक पुरो, म्हाका दुसऱ्यांनी नांव पाड केलां आसूंक पुरो, हांवें कांय सूख करूंक ना. जेजू म्हजे सांगाता आसा. संवसार सरा पर्यंत तो म्हजे सांगाता आसा. इजाया प्रवादे मुखांतर जेजू म्हणटा, हांव तुका विसरूंचो ना. एक आवय पानो चिवच्या आपणाच्या भुरग्याक विसरत
पूण हांव तुका विसरची ना, हांव तुका विसरचो ना. आय विल नेवर फॉरगेट यू. कसले एक बसवणी पळया मुखार भोव न्हू भयणीनो, हाचेर उडास दवरया. ह्या संवसारांत जायते तुमकां कश्ट आसतले, पूण उडास दवरा, ह्या संवसाराचेर हांवें जैत वेलां. कितल्या अपुरबाय पळया. इन द वर्ल्ड यू वील हॅव ट्रबल बट टेक करेज, आय हॅव कॉन्कर्ड द वर्ल्ड. ह्या संवसारांत तुमकां निराशा आसतली, ह्या संवसारांत तुमकां कश्ट आसतले, ह्या संवसारांत तुमकां बेजाराय आसतली, पूण उडास दवरा, हें सकड हांव सोंसलां आनी हाचेर हांवें जैत वेलां. उगडापणच्या ग्रंथांत, पवित्र पुस्तकाच्या 11 पुस्तकांत तो म्हणटा, हांव सकड नवें करता. आय विल मेक ऑल थिंग्स न्यू. तुजी बेजाराय काडून उडयतलो, तुजे कश्ट परिहार करतलो, तुका यशस्वी दितलो, तुजें लुकसाण पुसून काडतलो, हांव सकड नवें करतलो. आय विल मेक ऑल थिंग्स न्यू. ह्या उतरांचेर भरवंसो दवरया म्हाका भावन आनी भयणीनो. थोडे दिसा आदी हांवें तुमकां सांगलेलें आसा, पवित्र पुस्तकाचें एक उतर विंचून काडा आनी तें ह्या वर्साच्या सुरवेर तावन तुमच्या मोतीन दवरा आनी पळया तें उतर कशें तुमच्या जिवितांत बदलावन हाडटा गे म्हूण. आजापुरबायची थोडी उतरां हांवें तुमकां सांगलीं. हीं उतरां सदांच आमच्या मोतीन आमी दवरया. आनी खंयचीय बॅड न्यूज आयलें जाल्यार, खंयचीय दुखाची गजाल आयली जाल्यार, खंयचीय निराशेची गजाल आमकां आयकूंक मेळ्ळी जाल्यार वा अनुभव करूंक मेळ्ळी जाल्यार, हीं बरवशाची उतरां आमकां धैर्य दिवन दी, आमकां प्रेरण दिवन दी आनी आमकां मुखार वचूंक देवाच्या बसवणेचेर बरवसून जिवंक आमकां आदार जावन दी. प्रार्थया. आज बायबल डायरीर आमी पळोवचे प्रमाणे टेरेन्स फेर्नांडीस मुंबय, एल्स्टन जीतन सल्डाना बिकर्नकट्टे, जॉर्ज मस्करेनस बेंगळूर, बालाजी तमिळनाडू, रायन डिसूजा दुबय जल्माचो दिवस संभ्रमतात. तुमकां सुमेस्त तांची नांवीं हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाच्या आशिर्वादां आमी तुमचेर मागता. त्या सांगता एंटनी आनी जॉयस अल्मेडा कुवेट, एलन रेबेल्लो आनी शेरिल सल्डाना कुवेट लग्नचो वार्षिकोत्सव संभ्रमतात. तुमच्या सुमेस्तांच्या नांवीं तांकां शाबासकी आनी तांच्या कुटुंबा जिविताचेर देवाचे आशिर्वाद आमी मागया. ते सांगता फिलिस्मोनिस पांबूळ, जोहो पॉल सेवियर रोड्रिगस सदाशिवगड आनी कर्नेल क्रास्ता नारंपाडी देवादीन जाल्लो दीस. सर्वेस्पर देव तांकां सासणीक पिशेव फावो करून दी. हे सांगता आमची वैयक्तीक मागणी ते सवामती खाडून जेजू आदार आमी मागया. मोकळे जेजू, आयचो दीस तुवें म्हाका फावो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. प्रत्येक जावन निराशेच्या वेळार, कश्टांच्या वेळार, सुलवणेच्या वेळार हांवें कशें जिवंक जाय, म्हजी प्रतिक्रिया रिएक्शन कशें आसूंक जाय म्हूण तुवें तुज्या उतरां मुखांत्र म्हाका दाखोवन दिलां. तुजेर विश्वासून रावूंक, तुजी बरी खबर पातयेवंक म्हाका तुजो आदार दी. वय मोगळा जेजू, तूं म्हजे सांगता आसाय आनी तूं म्हजे सांगता आसतना म्हाका कितेंच उणें ना म्हणचें सत मानून घेवन जिवंक तूं म्हाका आदार दी. तूं जेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भावन आनी भयणो, आज जानेराची 14 तारीख मंगळुरांतल्या कार्मेल गुड्या वयर बिकर्नकट्टेंत बाळूक जेजूचें वार्षिक फेस्त आनी ह्या फेस्ताचो विशय जावन आसा क्रिस्ताक नेस्या पवित्र जावया. आनी आयच्या दिसाच्या मिसाची मांडावळ अशी आसा. सकाळीं 6 वरार कोंकणींत, 7 वरार इंग्लीश, 8 वरार मलयाळम, 9 वरार कोंकणी, 10 जावन 15 मिनटांनी कोंकणी प्रत्येक जावन पिडेस्तां खातीर, 12 वरांक 15 मिनटां आसतना 11:45 कोंकणींत आनी 2 पारां
1 वराक 15 मिनटां आसतना म्हणजे 12:45 कन्नडांत मिसाचें बलिदान आसा आनी त्या उपरांत कन्नडांत मागण्या विधी आसा. आयच्या दिसा मिसान जाल्ले उपरांत जेवण आसचें ना आनी फेस्ताचें संभ्रमीक मीस सांजेर 6 वरार अदीक मनादीक दोतोर लुईस पॉल सोजू निवृत्त गवळी बाप मंगळूर तियेसीज हे भेटयतले. तुमकां सुमेस्तान ह्या फेस्ताच्या संभ्रमाक मोगाचें आपोवणें. फाल्यां म्हणजे जानेराच्या 15 तारखेर मंगळारा फेस्ताचो दुसरो दीस सकाळीं 6:30 वरार कोंकणींत, 7:30 वरार कोंकणींत, 9 वरार कोंकणींत मिसाचें बलिदान आसा आनी 10:30 वरार भुरग्यां खातीर कोंकणींत फेस्ताचें मीस आसा आनी अदीक मनादीक दोतोर पिटर पॉल सल्डाना मंगळूरचे गवळी बाप हे मिसाचें बलिदान भेटयतले आनी 12:12 वरार कन्नडा भाशेंत मिसाचें बलिदान आसा आनी त्या दीस सांजेर 5 वरार अंतर भलायके पसोतो मागणे इन्नर हिलिंग प्रेयर, 6 वरार कोंकणींत मिसाचें बलिदान आनी त्या उपरांत येवकरिस्तीक पुरशांव आसा. तुमकां सुमेस्तांक ह्या फेस्ताच्या संभ्रमाक आमी खर्मेलीत याजक मोगाचें आनी वत्तायेचें आपोवणें दिता. फेस्ताक आयिल्ल्या वेळार पूण शेतांत परगट जावचें नामान बाळूक जेजू म्हणचें पत्र आसा. बाळूक जेजूच्या भक्तिकाच्या हर एका घरा आसचें जाल्लें. ह्या मॅगझिनाक तुमी वर्गणी बांदी जाय म्हूण आमची विनंती. तशेंच जे कोणाची वर्गणी मुग्दल्या तुमी रिन्यूवल करूंक आमी आपोवणें दिता. त्या सांगाता ह्या वर्साक आमी परगट केल्ली आपुरबायेची बायबल डायरी कोंकणी तशें इंग्लिशांत मेळटा. कार्मेल लायट इंग्लिशांत आनी कार्मेल प्रेरण कोंकणींत. दोळे दिसनांतल्या आवय बापूयच्या भुरग्यांक आदार जावन ती छापल्या. ती तुमी घेजय तशेंच हेरांक दिजय म्हणून आमची विनंती. फेस्ता दिसा स्टॉलान मेळटा, दय करून घेया. परत्यान एक पोटी तुमकां बरें फेस्त बाळूक जेजूचें आमी मागता. हांव बाब स्टीवन पिरेरा कार्मेलीत याजक. म्हजें नंबर आसा 9481263229 9481263229. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.